हो व्हिडिओ हांव काडची नाहलो पूण काडची पडली आख्खी रातभर म्हाका जेम पडना हे दनपर हांव घरा कडेन नाहलो हांव नासतना आम आदमीचे मनीस येवन हे दिवन गेले आनी म्हाका हांव खंयच्याच हेजो ना खंयच्याच पार्टयेचो ना बीजेपी ना काँग्रेस ना आरजी ना आम आदमी हांव खंयच्या हेजो ना पूण म्हाका हे आम आदमीचे एकदम बरें दिसना म्हाजी सामकें काळीज दुखलां तेका लागून आयज हो हांव व्हिडिओ काडटा सगळे आमच्या गोंयच्या लोकांक खो बरें तशें इंडिये लोकांक हे पळय आम आदमीचे कितें दिवन गेले ते घरांनी आमच्या जेजूचो फोटो कॅलेंडराचेर मारला आनी सकयल पळय कितें मारला पळय तें हो कोण सातू हे कोण बारशी सातूल हे सिसू अरे धवदिऱ्यांदो साप पाड पडलेल्यांदो तुमी येव फाव नाका रे तुमची पार्टी येवन मोराय रे तुमी हे कितें हे आमचे देवा फोटो कित्याक घालताय रेजेर आमचे देवा कित्याक फोटो घालताय कोणाचो देवाच न्हू की कोंकण्याच्या मुस्लिमाच्या हुंयच्या देवा फोटो घालनाकाय रे हे कितें तुमी चोरूं पडलाय चोराय हाय मोराय बरें करूं कोण बसना आमकां खबर आहा सगळी कोण बरें करून बसनाय गेले ते पावट तशें केलां 8 जाण गेले पळय ते गेले आनी काँग्रेसा वयले आनी आमची कपेलां जिरामेंत दिला खंयच्याच पद्दतीन आमी वयची नाय म्हणून म्हाजी सांगताय देवान सांगलें गेलो म्हणून वयत की तुमी देवान मदें हाडटाय अरे देवा कित्याक हाडटाय रे मदें आमची भावना कित्याक दुखयताय हे पळय हे कितें हे दोळ जेज मारला दोनूय हात उखलून म्हणजे तुमी आदी मागता हे ओट मार म्हणून हो देव म्हाजो आनी हो कोणाचो हो कोणा देव हे कोण हे कितें मदीं सकयल सान घाल्ल्या हे कितें हे अशें करप बरे भाशेन सांगता हुंयचेच पार्टये सांगता आमची देवाची हे फोटो बोट घालून तुमी असले करून हे शेपनाकाय आनी पॉलिटिक्सान देव हाडनाकाय मदें हे सगळे लोकांक पळय दाखोवपाक हांवें हो व्हिडिओ काडला हे बरें करूं ना आनी म्हाका राग तर येत न्हू म्हाका असलो राग येयलो गवटी लेगून पिवतलो डेल्ली येवन पिवूं गवटी जाल्यार सांग म्हाका हे असले आमची देवा हे करून नाकाय आनी बरे भाशेन आनी दुसरी पार्ट असली हे काडनाकाय